तर आता थंबलायन वयल्यान न्हू तुमी अंदाज मारलोच आसतलो की आयज हांव हें पळय खंयची रेसिपी करता ती. बट येस, चड कितें सस्पेन्स दवरनासतना म्हाका तुमकां सांगपाचें आसा की आयज हांव न्हू तवसळी करता, म्हटल्यार आमच्या गांवठी भाशेन गोडाची भाकरी म्हणटा. ही गोडाची भाकरी न्हू चुलीन तर अप्रतीम लागता, बट आयज हांगा हांवें गॅसीचेरूच केलें. बट जितले म्हाजे मेन इनग्रिडियंट्स आसा न्हू ते हांव आईगेल्या घरा कडल्यान येता आसतना धाडलेले. फॉर एग्जाम्पल मेन म्हटल्यार हाका उकडे तांदूळ लागता. व्हडले रव्याचे कणिकाचे देखून करूं येता, कोण कोण लोक न्हू बारीक रव्याचेय करता. बट आईन म्हाका उकडे तांदूळ दिल्ले, केन्नाय पेजेक बीन म्हटल्यार यूज जाता. बाबूक केन्ना अदन मदन जोर बीन येता तेन्ना आमी पेज बीन करून दिता आनी तो खूब आवडीन पिता. सो त्या खातीर न्हू म्हाका एक पायली भर आई म्हाका म्हाजे गांवठी तांदूळ दितात. आनी खुबशे कितें कितें अशें हाडलेलेच आसा, लायक नाल्ल, आनी कितें दिलें, तिरफळां तेरफळां दिलीं. देन आगळ बीन मागीर दितली ती जेन्ना सिजन येतलो तेन्ना. बट खुबशे कितें कितें दिल्लें आसा तें आतां वन बाय वन हांव इम्प्लिमेंट करीत आसा एक एक इनग्रिडियंट. सो गांवठी तांदूळ घेतले आनी ताका बरें 2 फावटी धुल्लें. धुवन बीन मागीर न्हू 2 वरां हे फेना पोंदा सुकत घातलें हांवें. आनी कॉटनचो कपडो आसलो जो हांव म्हटल्यार हात बीन पुसपाक हांव यूज करता, बरो वॉशेबल कपडो आसलो. एंड गांवठी तांदूळ न्हू फूल फेना पोंदा बरें 2 वरां सुकोवपाक दवरलें. जालें अशें की न्हू मदींच म्हटल्यार फॅन बाबून बंद केलो आनी मागीर म्हाका उगडास येयलो की फॅनाचो बेडरूमांतल्यान आवाज कित्याक येयना काय म्हणून. पयलीं जाल्यार फॅन बंद आसलो. ओके. देन तव्यार न्हू वयल्या वयर भाजून घेतलें, चडूय भाजूंक जायना, वयल्या वयर भाजूंक जाय. आनी मिक्सराक बरें म्हटल्यार कणीक कसो जाडसर रवो कसो वांटून बीन घेतलो. आनी हें तुमी पळोवंक शकता, आईन हे येदे व्हडले म्हाका तवशे दिल्ले आनी बॅगान बीन फूल वजन आसलें. म्हटल्यार कशी गाडी सांबाळ्ळी, कशी बॅग घेतली आनी कशें बाबूक बीन हाडलें न्हू तें म्हाका खबर आसा. देन येस, तवशे बीन न्हू बरें तासून घेतले, हाफूच यूज केले, हाफ हांवें फ्रिजान दवरले. इफ सपोज हो म्हाजो लायक इम्प्लिमेंट जे हांव करता, म्हटल्यार गोडाची भाकरी फर्स्ट टायम हांव ट्राय करता न्हू, ती सपोज बरी जाली नाजाल्यार कितें वयर सकयल जालें, सो सेकेंड टायम म्हाका ऑप्शनल दवरपाचें आसलें म्हणून हाफ तवशे न्हू हांवें फ्रिजान दवरले. एंड हाफ जे आसले तेजे बरे 3 तुकडे केले आनी तेजी बियो बीन काडली हांवें. आनी आईन म्हाका सांगलेलें की बाय हे बियो न्हू सुकोवपाक दवर, वतान बरें धुव बीन आनी मागीर खंय अशें रोय गो, मागीर तवशीं बीन अशें तुमकां खावपाक मेळटली. बट हांगा बाल्कनीन तसलें कितें जावपा ना. बट आय एम प्लॅनिंग लायक झाडां बीन हाडून बाल्कनीन बरें सेट बीन करपाचें, बट सद्याक आतां म्हाजो तसो बजेट ना. सो जेन्ना केन्ना अशें मूड जातलो न्हू तेन्ना बजेट देखून पळोवचें ना, हांव खंयच्यान ना खंयच्यान कितें तरी एडजस्ट करून न्हू हांव हाडटलें. जेन्ना म्हाजो मूड जाता न्हू तेन्ना म्हाका करपाचें दिसता तेन्ना हांव करतातूच. ओके. सो एक सायडीन न्हू तवशे हे बरें तासून घेतले किसणीचेर. आनी किसणीचेर तासतकूच तेंचे न्हू विदीन जे वॉटर आसता हेतून उदक घालपाची गरज ना. इनबिल्ट तेंचे जे कुकुंबराचें न्हू उदक आसता तें ऑलरेडी म्हाका मेळ्ळालें. सो प्लेटीन तुमी पळोवंक शकता. इतलें म्हटल्यार न्हू तासून सिरियसली ती घासणी म्हाका 2 फावटी लागली देखून म्हज्या आंगठ्याक. बट उमेद आसली करपाची आनी एक मातसो भंयूय आसलो की बऱ्या भशेन जातलें कितें ना तें. बट फुडें विडियोन तुमी पळोवंक शकता कितें जालें तें. एंड न्हू खूब उमेदीन आसलें, लायक जे मेन जाय आसलें पळय तें सगळें आहलें म्हाज्या फुड्यान, तेका लागून उमेदूय आहली करपाची. देन गोड न्हू हे बाजारांतलेच म्हटल्यार फ्रिजान आसता, केन्ना संकश्टी बीन आसता तेन्ना मोदक बीन करपाचेच आसता न्हू म्हाका. सो गोड हांवें म्हाज्या कडलेच घातले. काळें गोड हांव पळयतालें जेवी मार्टान, बट म्हाका न्हू व्हडली धेप आसली ती 1 किल्याची, म्हाका 1 किल्याची नाकाच आसली म्हणून ही बारीक धेप हाडली हांवें. आनी मागीर तवशें आनी गोड न्हू बरें फर्स्ट एके कायलीन बरें परतून घेवपाक जाय, सो डॅट गोड जें आसा न्हू तें बरें मेल्ट जावंक जाय. मेल्ट जातकूच मागीर इल्लेशें मीठ तातूंत बरें घालून मिक्स करूंक जाय. हातून कितें जाता, मातशी एक जे गोडसाणाक न्हू इल्लें मीठ घालतकूच टेस्ट एक बरी म्हटल्यार वेगळीच येता. आनी हें बरें परतून घेतलें. सायड बाय सायड म्हाजे कुकिंगाचोय प्रोग्राम चालूच आसलो. आयज न्हू हांवें बेश्टेच पुलाव
म्हटल्यार वयल्या वयर येस इल्लोसो पुलाव केल्लो, चड करना हांव बिकॉज नॅक्स्ट सेकंड हाफाक न्हू कोण खावपाक करिना. फर्स्ट हाफाक लायक सगळे स्पायसीस एंड ऑल आसता न्हू सो फूल हेवी जाता म्हणून चड क्वॉन्टिटीन करिना. देन एक सायडीन कुकर लायलो पुलावाक आनी एक सायडीन हे म्हाजे तवसळ्याचे रेसिपी चालूच आसली. सो मिक्सरान जी कितें भरड वांटून घेतलेली न्हू गांवठी तांदळाची ती बीन घालून बरी म्हटल्यार मिक्स केलें. ताका बरें म्हटल्यार मिक्स करूंक जाय. उदक जें कितें आसता न्हू तें आमी जें वांटून घेतलें भरडलें न्हू तेतून तें भितन ऑब्जर्व जावंक जाय उदक. मागीर हें मातशें इल्लें जाडसर जातकूच गॅस लो फ्लेमीचेर दवरून जितले वाटी आमी गांवठी तांदूळ घेतले न्हू तितलेच वाटी आमी गरम उदक घालूंक जाय. बरें तसतशीत उदक घालूंक जाय. हें उदक केन्ना घालूंक जाय जेन्ना कुकुंबरचें उदक हें कणिकाच्या भितन ऑब्जर्व जाता म्हटल्यार फूल नाच जाता उदक तेन्ना आमी हें एक्स्ट्रा उदक तें बीन खतखतीत उदक घालूंक जाय. मागीर फुडें तुमी पळोवंक शकता हें हांव सकयल गेलें आमच्या लायक फाटल्यान घरा फाटल्यान न्हू अशें मागीर जंगल टायप आसा आनी थंय न्हू येस हळडीची पानां रोयिल्ली हळद रोयिल्ली सॉरी आनी ताका बरी पानां येयल्लीं बट थंय न्हू गोरवां बीन येता आनी जितलीं बीन पानां आसा न्हू तीं खावन वयता. बट लकिली म्हाका कितलीं 5-6 पानांच मेळ्ळीं आनी तितलीच म्हाका पुरो आसली. सो इतलें म्हटल्यार न्हू म्हाका करपाचेंच आसलें म्हणून हांव कशें बशें हांव थंय गेलें आनी फूल थंय काटे आनी कसलीं कसलीं झाडां रानवट झाडां बीन आसलीं. बट म्हाका करपाचें आसलें तें जिद्दीन हांव गेलें बरीं पानां धुवन बीन घेतलीं आनी येस म्हाका जितली जायी आसली न्हू तितली मेळ्ळी. आनी हो कुकराचोच म्हाजो पॅन आसलो ताका बरें ऑयल बीन लावन फूल ऑयलींग केलें आनी केळीची न्हू सॉरी हळडीची पानां मागीर पोंदां घातलीं. सगळें करता आसतना प्रोसेस तर खूब आसलो ताका लागून सायड बाय सायड जेवणाचें सगळें म्हाजें कटींग चॉपींग एंड ऑल सगळें म्हाजें सायड बाय सायड रेडी आसलें बिकॉज जेवणाकूय टायम जावंक जायना. आनी हें हांवें स्टार्ट केल्लें कितल्यांक सुमार 10:00 सुमार जाल्ली. सो 10:00 स्टार्ट करता म्हणसर एंड जेवणाचें बीन फूल रेडी जाता म्हणसर म्हाका 11:30 सुमार जाली. आनी देन हें बरें सेट करून घेतलें फूल जें कितें मिश्रण आसलें तें आनी मातशें टॅप केलें सो डॅट कितें बीन एअर बबल्स टायप भितर आसलें जाल्यार तें मातशें बरें भितर सेट जावनी म्हणून बरे भशेन टॅप केलें आनी वयर परतून हळडीचे खोले आसले न्हू पानां आसलीं तीं वयर परतून सेट केलीं सो डॅट हळडीचो जो स्मेल आसा बरो वास आसा न्हू सुगंध आसा तो तितून मिक्स जावन खूब बरें लागता. सो हे भशेन हळडीची पानां बीन सेट करून हें तुमी पळोवंक शकता. सद्याक आतां दिसता तर बरें बट मागीर तुमी पळयात कितें रिजल्ट मेळ्ळो तो म्हाका. आय वॉज होपींग सो डॅट इट शूड टर्न आवट गूड बिकॉज फस्ट टायम ट्राय केलें आनी हें असलें गांवठी असलें म्हणल्यार गांवठी लायक कितें हें आमी रेसिपीज म्हणटा न्हू तें चड करून जाणटेल्यांक बीन बरें जमता. आय वॉज मिसींग ड्राय फ्रुट्स म्हाज्या फुड्यान काजूय नासले नट्स बीन तसलें कांयच नासलें. शेंगदाणे बीन घालता तितून आनी बरें दिसता तें खावपाक बीन म्हटल्यार मातशें एक क्रंचीनस टायप भितर मेळटा न्हू खाता आसतना तें म्हाज्या फुड्यान नासलें. आनी जेन्ना हांवें स्टार्ट केलें तेन्ना म्हाका उगडास येयलें की तें मिसींग आसा. पण म्हाका इतलो पाशस नासलो की मार्केटान वचून आतां हाडपाचें म्हणून बिकॉज ऑलरेडी खुबशीं कामां आसलीं बिकॉज सॅटर्डे संडे आसल्या कारणान न्हू सगळें पायलाप आसता म्हाजें कामां कपडे बीन धुवपाचे घरान सगळें पुसून झाडून बीन आनी हें सगळें करता आसतना इतलो मॅस जाल्लो सो फटाफट एक सायडीन तुमी पळोवंक शकता गॅसीचेर हांवें कितल्यांक येस 11:30 सुमार हांवें दवरलें भितर आनी 12:30 म्हटल्यार टोटल 1 hour हांवें भितर म्हटल्यार गॅसीचेर दवरलें सो डॅट तें बऱ्या भशेन बेक जावनी. आनी मागीर सगळीं आयदनां बीन धुवन काडलीं किचनाचो ओटो बीन सगळो बरो क्लीन केलो आनी सायड बाय सायड म्हाजें कुकिंगाचें पळोवंक शकता तुमी छोले एंड ऑल बॉयल करून घेतलेले फक्त फोडणीक मारपाची तयारी आसली. मागीर 1 hour जातकूच हो हांवें कुकर काडलो कुकराचो पॅन काडलो आनी सायडींतल्यान बरें नायफ घेवन मातशें लुजन अप केलें सो डॅट बरें सुटोनी म्हणून
खूब भंय दिसतालो, म्हटल्यार बरे भशेन बेक जाल्यार पुरो आनी द कावंट डावन स्टार्ट. बरें टॅप बीन केलें आनी फर्स्ट बाबूक आपयलें, बाबू यो बेगीन यो, कितें तरी दाखयता. बट आय वॉज होपींग दॅट इट शूड टर्न गूड. आनी उखलोन हांव पळयतां म्हटल्यार सिरियसली सी वॉट इज दीस. हांव इतलें खूश जालें, इतलें सरप्रायज जालें की म्हटल्यार सारको सेट जावन केक भशेन येयलो तो. एंड यू ऑल कॅन सी दॅट केळीचें पान बीन कांयच करपूंक ना, बऱ्या भशेन बेक जालें. एक न्हू स्पॉन्जिनसूय ती आसली आनी गोड, मीठ, मागीर तवशें, सगळें त्या तवशण्यान न्हू सगळें जाय तशें पडलेलें. आनी सिरियसली तुमकां सांगूं, हें फर्स्ट टायम हांवें ट्राय केलें एंड इट टर्न आवट गूड. आनी इतलें हॅप्पी जालें, बाबू बीन खूब खूश जालो. मम्मा केक म्हणपाक लागलो. म्हटलें येस केक म्हणून. सो मम्मा म्हाकाय जाय म्हणून चड टायम काडूंक ना, हांवें ताका कट केलो आनी दिलो. एक्चुली हें गरम गरम खावंक जायना, मातशें थंड जातकूच न्हू शिळी भाकरी जाल्यार खूब बरी लागता गोडाची. बट ही वॉज ऑल्सो एक्सायटेड, तो ज्या भशेन शेप येयलो न्हू, सो ताकाय दिलें. म्हटलें खावन ये आसूनी. म्हणजे बऱ्या भशेन येयलें आनी कोण इतलो सरप्रायजिंगली मागता तांकांच लागून हें सगळें जें आमचें ट्रायल एंड बेजीस आसता तें फॅमिलीक लागूनूच आसता. सो बाबून खाल्लें, नेबर्सांकाय दिली, हांवेंनूय खाल्ली. खूब म्हणल्यार खूब बरी जाल्ली. आनी एक हाफ तवशें दवरलें, ते पासून देखून हांव ट्राय करतलें परतून. होपफुली तें बऱ्या भशेन येवनी. एंड सो आयच्या दिसा खातीर इतलेंच. फाल्यां परतून मेळया एका न्यू व्लॉगान. टील देन बाय बाय.